Acts of Apostle chapter 16 verse 25. सुमार मध्यान राती पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदीवान कान दिवन तांकां आयकताले. 1 Corinthian chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेणात. Isaiah chapter 55 verse 8. मुजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्हय, मुज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सर्वेस्पोर तुका मस्त करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच साकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सरेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. Isaiah chapter 55 verse 9. जितलें मळब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात आनी म्हजी चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर. Psalm chapter 139 verse 17 and 18. तुजी चिन्नां म्हज्या गिन्यानाक कितली कठीण, ती कितली अगणीत. हांव ती मेजीन जाल्यार ती रेवेप्रास चड आसात. शेवटाक हांव पावन जाल्यारी तुजे सवेंच हांव आसतलो. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. पवित्र पुस्तक म्हणटा, कोणाच्यान सरेस्पराचें मन समजो येत, कोण तो ताका बूत सांगतलो, पूण आमकां जाल्यारी क्रिस्ताचें मन लाभलां. Psalm chapter 107 verse 6. आपल्या कश्टान तांणी सरेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली.